आता थोड्या भुरग्यांनी फोन केलो टोर्नामेंट करपाक सोदतात ते रोज सर्कल ग्राउंडाचेर कितें पूण अशें आयकलां खंय राजकारण्यांचे परमिशन घेवचें पडटलें खंय आतां रोज सर्कल ग्राउंडाचेर टोर्नामेंट करपाक ह्या साड्याचेर आमी केन्ना परमिशन घेतला रे खंयच्या ग्राउंडाचेर खेळपाक आनी खेळपाक परमिशन घेवचें पडटलें हें बरें मरे कोणाच्या बापायचो ग्राउंड कोणाच्या बापायचो ग्राउंड तो आमच्या भुरग्यां खातीर सगळ्या भुरग्यां खातीर तुमचे पार्टी लायन्स आहा न्हू ते सेपरेट दवरा राजकारण सेपरेट दवरा स्पोर्ट्साच्या मदीं राजकारण हाडू नाका हेच्या पयलीं त्या रोज सर्कल ग्राउंडाचेर कितलेशे टोर्नामेंट जाले राजकारण मदीं कित्याक हाडटात रे हा हा अरे भुरगे ते तांकां खेळोंक जाय हे वयार खेळचे नाल्यार केन्ना खेळटले तुमच्या भशेन बेबदेपणा करूंक शकना ते राजकारण्या भशेन सिगरेटी फुकूंक शकना ते कितें रे ते खेळोंक सोदतात कितें रे म्हटल्यार तुमचे म्हणणें कितें तेंच्यांनी बेबदे जावपाचे हा तुमच्या भशेन भुरग्यांना मारपाचे आनी तुमी कितें वाडटात न्हू ते घेवपाचे आनी तायट जावन न्हिदपाचे तुमच्या भशेन हा तुमी बेबदुला मरे राजकारण्यांक सांगता तुमी बेबदुला कितें रे भुरग्यांक ते रोज सर्कल ग्राउंडाचेर खेळोंक दिना आसा सत्याचो खापरेश्वर जेटेश्वर रुमडेश्वर चाफेश्वर बोगदेश्वर देव दामोदर साखळ्यो देव न्हू तेणी तुजो सोक्ष मोक्ष लायला पुरो भुरग्यांक खेळोंक दिना भुरग्यांक सांगता टोर्नामेंट जर करतले आपले परमिशन जाय म्हणून परमिशन कितें रे हांगा एकट्याचेच परमिशन लागता बुधवार आनी आयतार वयता आमी तेजे कडेन खापरेश्वराचें परमिशन आनी कोणाचें परमिशन लागना हांगासर कितें बरें वायट कितें तो डिसायड करता तुमी नांवांक मरे तुमी फक्त नांवांक कितें रे सत्य आनी असत्य खापरेश्वर डिसायड करता आनी तोच डिसायड करतलो फुडें आतां येतले तेन्ना कितले दीस उरले एक मॅक्स टू मॅक्स 8 म्हयने उरले कळ्ळें तुका सगळ्या भुरग्यांक सांगता आता विचार करा याची साटली पोटली पॅक करूया कळ्ळें तुका धाडी एका घरा कळ्ळें तुका कितें रे भुरग्यांक खेळोंक दिना परमिशन बायेचे घोवाचें परमिशन कितें रे हा परमिशन आतां तूं पयलीं म्हटल्यार ग्राउंड ना हांगासर खेळटलो जाल्यार खंय ग्राउंड आहा रे खंय ग्राउंड आहा खेळटलो जाल्यार कितें फाटल्यान थंयसर खेळटाले भुरगे ते माती वचून सोडली कितें रे हा ते कॉलनीन खेळटाले थंयसर हा एक सुद्दां ग्राउंड उरोंक ना कितें रे आनी तुमी आसा न्हू ग्राउंडान कोण भुरगे खेळोंक सोदतात न्हू जाल्यार तेंच्याय पोटार येता खेळपाक आनी उमेद मरे ती भागोनी मरे तांकां टोर्नामेंट बीन करून कितें रे मजा मरे ती टोर्नामेंट म्हटल्यार हे भुरगेपणा ते खेळटले आनी आतां पळय आयजूच खेळटले ते हे भुरगेपणा खेळचे नाल्यार केन्ना खेळटले ते अशें सतयतात असले राजकारणी मिठाक मारपाक जाय दारार उबे करूं नाका हेंकां मेल्यान